नमस्कार, गोवा मिडेत अविनाश जोशीचो येवकार खबरो विस्तारात। सगळी खाती पालिका पंचायतीकडच्यान डाटा घेऊनच बारीकसाणीन 2021 प्रादेशिक आराखडो केला। रिजनल प्लान SLCचो आदलो वांगडी डीन डी क्रूज सांगता RP 2021 करपी कमिटीच्यो भानगडी विधानसभेत काडटलो म्हूण मंत्री विश्वजीत प्रुडंटाचेर उलयलो। ताचेर ही जाप कमिटी खात्याकडच्यान येता ते इनपुटाचेरूच निमून ड्राफ्ट प्लान करूंक TCP खाते मुखेल। अध्यक्ष दिगंबर कामतीचे फुडारपणान सरकाराक तेन्ना 2021 प्रादेशिक आराखडो करूंक 4 वर्सां लागली। 10 वांगड्यांचे स्टेट लेवल कमिटींत सरकारी अधिकारी, जाणकार आणि वेगवेगळे आर्किटेक्ट आशिल्ले। हे समितीन सगळ्या खात्यांकडच्यान आणि पालिका पंचायतीकडच्यान इनपूट घेऊनच प्लान ड्राफ्ट केल्लो म्हूण स्टेट लेवल कमिटीचो आदलो वांगडी डीन डी क्रूज प्रुडंटाकडेन उलयलो। चेंज ऑफ झोनाक खंय 8,500 सुचोवण्यो आयिल्ल्यो। Regional Plan 2021 was prepared over a period of 4 years, gathering data from all the departments of the government, whether it's the PWD, the forest, the electricity, which was put together in a manner in which, for the first time in Goa, collated and put together as a regional plan which reflected all the eco-sensitive zones, as well as the aspirations of the future, what was needed in terms of development in the state. There were about 8,500 suggestions that came from the public and municipalities and panchayats as to what needs to be incorporated in the plan. These were looked at, some were accepted, some were rejected on a number of grounds. Now, in preparing the regional plan, all this data come from departments, and the state level committee relies on these departments for these proposals, and these were mapped. While there may be minor errors in this mapping exercise, this was supposed to be corrected by going back to the Gram Sabha. If the document is read properly, it will clearly show these plans are meant to go back to the Gram Sabha, ratified, and then come back. Unfortunately, elections took place early, and this process never really went. सध्या डेव्हलपरावरवी बदल सूचित केल्यात। पर्यावरण संवेदनशील वाठारांनी खंय बिल्डिंगो येवंक लागल्यात। We see all over builders are coming into the state and building randomly all over, which is upsetting the people of Goa. If you look at the changes that were taking place under 17.2, most of these changes are coming from developers, and most of these changes are coming in eco-sensitive areas, which are there. If you look at, say, the Morji property, for example, it's a classic case, which was rejected by the state level committee. So these are push points for things, and it's the excuse being made that, oh, minor corrections of people want small things which are maybe eliminated from the regional plan and not incorporated in the regional plan. Therefore, we have this thing of errors. But this is completely wrong. And if there are any errors, they should be corrected in a very scientific manner, and not this piecemeal thing where we're slipping in large projects which will destroy Goa. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर महेश गाडी। येरादारी नेम मोडटना पणजे पर्वरे कॅमेऱ्यात सापडटल्यांक आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स वरवीं तालाव धाडपाक सुरू केल्या। फाटल्या 6 दिसांत 1,717 तालाव पणजे आणि पर्वरेच्या कॅमेऱ्यात सापडिल्ल्यांक तालाव पावल्यात। 6 दिसांतूच 10 लाख रुपया ह्या तालावांतल्यान मेळपाचे। मोबायलाचेर मेसेज आणि पोस्टांतल्यान तालाव धाडटात। पणजे स्मार्ट सिटी आणि पर्वरेच्या AI कॅमेरा वरवीं फायन मारूंक सुरू। 6 दिसांक आर्टिफिशियल इंटेलिजन्सा वरवीं 1,717 तालाव मारले। तालाव ओव्हर स्पीडिंग, सिग्नल जम्पिंग, हेल्मेट आणि सीट बेल्टां खातीर। ओव्हर स्पीडिंगा खातीर 83,000चे 907 तालाव, सिग्नल जम्पिंगाच्यो 1,140 केशी, 5,72,000चे तालाव। 6 दिसांच्या तालावांतल्यान 10 लाख रुपयांचो गल्लो जमला। मेर्शे जंक्शनाचेर अजून AI वरवीं ट्रॅफिक फायन मारूंक सुरवात जावना। पणजे पर्वरेचे तालाव मेसेजी आणि पोस्टांतल्यान पावयतात। 6 दिसाक 10 लाख रुपयांचो तालाव, तातूंत कंत्राटा प्रमाण 7 लाख कॅमेरा आणि AI घालपी हाताळपी मेंटेन करपी संबंधीत एजन्सीक मेळटले। 3 लाख सरकाराक। प्रुडंटा खातीर ओमकार फळारी। तिसरे मायनिंग ब्लॉक ऑक्शनाचे काम सुरू। डंप पॉलिसी निमण्या पावंड्यार। चिरेखणी रेंव काडूंक परमिटांची प्रक्रिया सुटसुटीत। मुख्यमंत्र्यान मुखेल सचिव AG घेवन WRD मायनिंग खात्याच्यो म्हत्वाच्यो बसका घेतल्यो। PWDची पणजे धरून सगळ्याच पाणी कपात, मात गोंयांत 15 जुलै मेरेन पुरो इतलो उदकाचो स्टॉक आसा म्हूण मुख्यमंत्री सांगता। सरकाराची घसरिल्ली मायनिंगाची गाडी जाय तशी रुळार येना। बेकायदेशीर रेंव आणि चिऱ्यांच्या खणीचे प्रकरणूय हायकोर्टान ताणून धरला। सोमारा मुख्यमंत्र्यान मायनिंग आणि WRDच्यो म्हत्वाच्यो बसका घेतल्यो। तिसरे मायनिंग ब्लॉक ऑक्शनाक हात घालपाची तयारी।
तेवटेन चिरेखणी आनी रेवेक परमीट प्रक्रिया सुटसुटीत करपाचेय थारला. डंप पॉलिसी खंय निमाण्या पावण्यार आसा. 28 ऑप्शन ऑलरेडी जाला सो दॅट ताज्यो जाता तितके बेगीन ज्यांच्यानी ऑप्शन करता तेच्यानी पयशे भरून दिवपाक जाय आसले. डंप ऑप्शनिंगची पॉलिसी फायनलायझेशन ताजें डिस्कशन आशिल्लें सो दॅट ती फायनलायझेशन ह्या वीक पर्यंत फायनल स्टेजीचेर जातलें. देन वी आर गोईंग फॉर द डंप ऑप्शन्स. थर्ड थिंग इंडियन मायनींग ब्लॉक फर्स्ट हितूंतल्यान दिले आमी दिले 4 जाणांक 2 जाणांच्यो स्टेटीक एसी घेवपाच्यो 2 जाणांनी सेंट्रलाक एसी घेवपाची. उरलेल्यांची 5 लेटरां दिवपाची आसा ताजे फायनल स्टेजीचेर आसा. तिसरे ब्लॉक ही ऑप्शनूय बी जातले सो दॅट जेणे करून तेंय फास्ट ट्रॅक जातलें. ताज्या उपरांत आमकां ज्यो लॅटरायट इसी दिवपा खातीर चिऱ्यांच्या खणीक इसी दिवपाक थोडेशे प्रॉब्लेम्स आशिल्ले सनद आनी हेजे ते रिजॉल्व करून घेतल्या सो दॅट आमकां जाता तितले इल्लिगल चिरे न काडटा लिगल चिऱ्या खातीर वयचे सो दॅट तो प्रोसेस सिम्प्लिफाय केल्लो आसा. सनदाचो आनी विशय उरचो ना. इवन दो सँड मायनिंगाचेरूय बी डिस्कशन जालें. राजधानी पणजे धरून गोंयांत वता वता थंय PWDच्या नळाक शुकशुकाट. लोक टँकर बांयो उस्पिता. विचारल्यार मुख्यमंत्री सांगता गोंयाक खंय 15 जुलय मेरेन पावपा इतल्या उदकाचो स्टॉक आसा. जाता तितके बेगीन महाराष्ट्र गव्हर्मेंटाच्या बरोबर आमची वॉटर कन्जर्वेशन बोर्डाची मिटींग उरता ती मिटींग जी फायनलायज जातली तितून विर्डी डॅम एकंदर बाकीचे सगळे वॉटर तिराळी डॅम्स हाजेर वॉटर सगळे विशय जे आसता ते डिस्कशन्स उरतले आनी प्रवाह ऑथॉरिटी जी फॉर्म जाला तांकां ऑफीस दिवपाक जाय ताजेर डिस्कशन आशिल्लें. जाता तितके बेगीन ऑफीस रिफॉर्म करून तांकां ते दिवपाचें. कोल्ड स्टोरेजीचेर बी कितें डेटा घेतलो तुमी कितले उदक आसा ताजो डेटा घेतला. आमकां तशें 15 जुलय पर्यंत उदक पावत इतके तिराळी कडल्यानूय उदक मेळूंक शकता. सावळेंय उदीक आसा पण आत्ताची शॉर्टेज जी आसा ती पायपलायन लिकेजीस आनी हेज्या कडेन आसा. पूण आमचे कडेन सफिशियंट वॉटर जे आसा ते आमकां 15 जुलय पर्यंत पावंक शकता उदक ऑलरेडी आसा. 3 राज्यांचे म्हादय प्रवाह ऑथॉरिटीचे पणजे ऑफीस घालपा विशीं बसकेत विशय आयलो. तिळारी वॉटर कन्जर्वेशन बोर्डाची महाराष्ट्रा बरोबर बसका घेवपाचें थारला. बोर्डाच्या बसकेत विर्डी धरणाचोय इश्यू येतलो. प्रुडंटा खातीर लौकीक शिलकार, व्हिडिओ जर्नलिस्ट चेतन गवस आनी स्वप्नील तारी. संजीवनीच्या कामगारांक VRS परवडपाची ना. गोमंतक ऊस उत्पादक संघटनेन आवाज काडूंक सुरू केला. 2004 अशीच VRS काडिल्ली. उपरांत तंत्रीक मनीसबळ उणें पडटा म्हूण VRS घेतिल्ल्यांक दोबरात पगाराक घेतले आनी फॅक्टरी खंय लॉसात गेली. सरकारान संजीवनी विशयी ठोस कितें तें सांगचें. शेती तिगतली जाल्यार खंय उशेला उरूंक जाय. संजीवनीचे साखर उत्पादन बंद करूंक आतां इथेनॉल इंधन सुरू जाला. कश्टायूय तितलेच कामगार उरतले. उरिल्ल्यांक VRS. 2004 VRSार बरे कामगार गेले म्हूण MD काल प्रुडंटा कडेन उलयल्लो. कामगारांक VRS नोटीश्यो पावल्यो तितल्यार ऊसकारांनी आवाज काडूंक सुरवात केल्या. हेच्यान पयलीं आमी तशेंच केल्लें. 2004 आमकां VRS हांगा संजीवनी सहकारी साखर कारखान्यान दिल्ली. ती कितलेशेच लोक मागीर आमकां शॉर्टेज पडूंक लागले आनी त्याच लोकांक मागीर डबल पगार दिवन हांगासर कामाक घेवचे पडले आनी तेजो फटको ह्या जवळ आमकां कारखान्यान बसलो. आनी मागीर गव्हर्मेंटाक दिसलें आतांच्या गव्हर्मेंटाक अशें दिसलें की कारखानो लॉसान वयता. तसो कारखानो लॉस ना. ह्या कारखान्याचेर जवळ जवळ 75% आपलें पोट भरता आनी 25% जो फंड आसा पळय तो 25% एक 10 कोटी कारखान्याक घालचो पडटा दर वर्सा. शेती बागायती तिगयतलो जाल्यार खंय उशेलाय तिगूंक जाय. फुडले पिळगे जर हांगा गोंयांत एग्रीकल्चर करपा आसत जाल्यार शुगर कॅन हो चलपा जाय. आज आमी जे कोकोनट आरेकानट जावं बाकी हॉर्टिकल्चर केल्लें आहा तें शुगर कॅनाच्या सपोर्टान केल्लें आसा. कित्याक हांव 1990 इंडिविज्युअल करता तेन्ना म्हाजे कडेन 1 रुपया नाशिल्लो, 1 माड नाशिल्लो. आज म्हाजे कडेन 3000 माड 6000 माड ज्यो आसा त्यो हांवें फक्त उशेला कोता केला. आयज जी मिटींग आसा ती आमची आतां फुडें कशी कितें करपाची. एके वटेन इथेनॉल जाता जाता म्हणून फॅक्टरी आमकां 10 तारखेक ह्या जुनाचे लास्ट आमकां डेट दिल्ली आसा. आमची हेची सुविधा समितीची मिटींग जाली. बंदरी सागर चॅरमॅन आसलो तेन्ना आमकां सांगलें 10 तारखेक जुनाचें तुमकां फायनल कळटलें म्हणून. पूण अकस्मात ते VRS तुका आमकां मातशें कितें एक दुबाव येयलो आनी त्या बद्दल आमकां आतां कितें तरी हें पळोवया विचार करूया म्हणून मिटींग आपयली आमकां. स्पश्ट धोरण गव्हर्मेंटा कडल्यान राबयलें वचना. ताका लागून आमी धड ना ही तट ना ती तट अशें शेतकार शुगर कॅन लटकत उरलेले आसा. तेन्ना आमकां सरकारान एक क्लियर करपाची गरज आसा. बाबा तुमी फाल्यांच्यान उशेर रोवं नाका. आमची शुगर फॅक्टरी म्हणटा ती आमी बंद केल्ली आसा. ह्यान फुडें आमी ऊस म्हणटा घेवचो ना. तुमी पळया हें सरकारान स्पश्ट सांगपाची गरज आसा. आमी ह्या 20 ते 25 दिसां आमची जनरल बॉडी घेतली आनी तितून ठरयतले
कित्याक आमकां फुडें फुडार ना. प्रुडंटा खातीर विवेक प्रभू. गोंयांतूय छत्रपती शिवाजी महाराजाचो 350वो राज्याभिषेक सुवाळो मोठ्या दबाज्यात. बेतलांत मुख्यमंत्री, पुरातत्व मंत्री, खेळां मंत्र्याचे हजेरेंत राज्याभिषेक सुवाळो जालो. किल्ल्याचे दायज तिगोवन पोर्तुगीजांच्यो खाणा खुणा मिटोवन नवे वाटचालीचे मुख्यमंत्री उलयला. बेतलांत शिवाजीचो पुतळो उबारचो, किल्लो सांबाळचो म्हूण आमदाराचो उलो. कस्टमा कडच्यान सुवात परत घेवपाची मंत्र्याची तयारी. आज आम्ही शिवप्रेमी सगळे हिंगा एकठांय जाले फोर्टाक म्हूण हांवें आनीक पाटी जेन्ना शिवाजी महाराजाचे एन्सेस एक डिसेंट येयल्लो तेन्ना म्हळ्यार एक स्टॅच्यू आमी घालचो. आज पोतून मागणी करता एक स्टॅच्यू इन्स्टॉल करचो. कस्टम्सांनी हांगा एक प्लॅन केल्लो आसा की हांगा एक भव्यशी बिल्डींग तांची येवपाची. पयर आमची मिटींग जाली, आमी सांगले आसा तुमची मिटींग तुमची जी पळय हे आसा बिल्डींग आसा ती खंय जावपाक शकता, पूण हो किल्लो खंय जावपाक शकना. शिवाजी महाराज परत जन्म घेवपाक शकना. शिवाजी महाराजाचो किल्लो आमी हालोवपाक शकना. जर बिल्डींग जावपाची आसा आमी तुमकां एक बरी सुसज्ज अशी जागा दितात, त्या जाग्याचेर तुमची बिल्डींग जावनी. त्या खातीरच परत एक फावटी प्रयत्न करतले. सेंट्रल गव्हर्नमेंटा कडेन, युनियन गव्हर्नमेंटा कडेन ज्या ज्या ठिकाणी वचपाक जाय ती वतले आनी ह्या जमनीचो ताबो घेवन हांगा एक भव्य दिव्य अशें शिवाजी महाराजांचे स्मारक, छत्रपती शिवाजी महाराजांचो हे स्मारक उबारपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. पुरातत्व खात्याचे वेगवेगळे आशिल्ले किल्ले, फोर्ट, देवळां ही सगळी परत एकदा ही संस्कृती पुनर्निर्माण करपा खातीर ह्या खात्यात सुरवात केल्या. निश्चितरित्या ह्या खात्याचे मंत्री आणि त्याचे पुराय अधिकारी हे खूप बऱ्या पद्धतीन काम करपाक लागल्या. आमी जेका म्हणटा की 60 वर्साच्या उपरांत तरी आमी पोर्तुगीजांच्यो खुणा पुसून नवीन वाटचाल सुरू करपाची परत एकदा ही सुरू करपाची गरज आसा. गोंयभर आमदार मंत्री धरून शिवप्रेमी गोंयकारांनी छत्रपती शिवाजी महाराजाच्या 350व्या राज्याभिषेक दिसात छत्रपतीच्या पुतळ्याक हार घालून मोठ्यो घोशणा गजरात शिवराज्याभिषेक दीस मनयलो. ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट. घेऊया एक बारीकसो ब्रेक, पळयत रावात प्रुडंट. केप्यां मोरपिर्लाची गलगलाक आयिल्ली सरकारी शाळा निमाणे जाग्यार पडपाची चिन्नां. सरकारान वर्क ऑर्डर काडल्या म्हूण आमदार सांगता. मुख्यमंत्र्याच्या कानार विशय घालतनाच तिनूय शाळेच्या दुरुस्तीची वर्क ऑर्डर काढली म्हूण मुख्यमंत्र्याची तोखणाय. मुख्यमंत्री सांगता उशीर जाला खरो, वर्क ऑर्डर आदी काडिल्ली, कोणेच टेंडर घेतले ना. शाळा जाग्यार घालूंक पालक भुरग्यांनी काल शाळेचेर बहिष्कार घाल्लो. आज परिस्थिती भुरग्यांनी सांगिला, पेरंट्सांनी सांगिला भायर रावता म्हूण, तरी पसून सरकारान कांय तेजी नोंद घेतली ना. हाल कितें जाता, हाल कितें जालें, मेलमुट्र्यां व्हडले व्हडले पुतले बांदताय, इनॉग्रेशन कोताय, सगळें कोताय. समज तर वांगडा सरकार ऑपोजिशन नाका जाय म्हणून, समज आम तरी आहाय म्हणून प्रश्न काडय न्ही रे, नाल्यार आम ऑपोजिशन नासलेले म्हाका सुद्दां प्रश्न काडनालो कोणी. सरकारा बरें रावता, सगळे 40 आमदार जरी सरकारा बरो रावलो जाल्यार. पूण पंचायतीचो डेप्युटी सरपंच जेन्ना सगळे आमगे गांवचे भुरगे एक्स स्टुडंट आनी तो PTA दोन्ही प्रायमरी आणि हायस्कुलाचे आमकां एप्रोच केलो की हे रिपेअर करपा खातीर आमी हांगा आयज प्रोटेस्ट करपाचें आसा, नॉट अगेन्स्ट टीचर किंवा टीचिंग स्टाफ. आमकां हे रिपेअर करून घेवपा जाय. उतर दिल्लें ते पाडलें ना. मोरपिल्लाच्या पालकांनी सरकारी शाळा रिपेअर करिना तो मेरेन भुरग्यांक स्कुलाक धाडचे ना म्हूण नेट धरिल्लो. पयलो दीस पालक भुरगीं शाळे भायर धरण्यार. पंचायत, आदले विद्यार्थी, आमदार, राजकीय फुडाऱ्यांचोय तेको. विधानसभेत इश्यू काढून सुद्धा सरकार कांयच करिना म्हणपी आमदार 24 वरां भितर मुख्यमंत्र्याची तोखणाय करूंक लागलो. कालची एक गोष्ट सांगता. काल मोरपिल्ला गांवांत भुरग्यांनी स्कुलाक भितर सरोंक ना. विदीन 15 मिनट्स हांव 8:30 मोरपिल्लासून भायर सरलो. म्हगेलो मोबायल रेंजीक आज पासून मोरपिल्ला रेंज ना सर. सो उंच रेंजाक येता म्हणल्यार सराचो फोन येयलो आनी सरान सांग म्हाका रिटर्न बाय आफ्टरनून तुका आपण 3 स्कुलांची ऑर्डर काड दिता आनी बाय 6 o'clock 4 येसो आमकां मोरपिल्ला, कोला, पाटी हे 3 स्कुलांच्यो वर्क ऑर्डर सरान दिल्यो. मुख्यमंत्री म्हणटा शाळांक फंड कमी पडचो ना, वर्क ऑर्डर खंय आदीच काडिल्ली. घडी कदाचित खंयचे उशीर जाला आसतले. आमी जशें म्हणटा की पुराय गोंयचो म्हणजे शाळा, कॉलेजी हेजो सगळो वेगवेगळ्या पद्दतीन डेव्हलपमेंट करीत आसा. तो सांगता त्या स्कुलाचे 2 फावटी पयलीं टेंडर काडलेले, कोणी तरी घेतले ना म्हणून म्हाका 3रे फावटी काडचें पडलें. शाळेचो टेंडर तेजे आयज काडला, पण अशा पद्दतीन खंयचीच प्राथमीक शाळा, खंयचेच गव्हर्मेंटचे हायस्कूल हे नजर चुकून खंयचे उरला आसतलें.
पण जर एखादे उरले आसत जाल्यार परत एकदा रिनोवेट करून त्या गांवांतल्या भुरग्यां खातीर ते स्कूल दिवप. स्कुला खातीर खंयसरूच फंड्स हे कमी केन्नाच करूंक ना. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. सांखळे वाड्या वाड्यार वॉर्डांनी मोटारसायकली नुस्तें विकपाचे प्रकार. ताका लागून मार्केटांत कोण पावना. मार्केटांतली नुस्तेकारां म्हणटा गोठ्यांत हाडून दवरिल्ले भाशेन जाल्यात. नुस्त्या मार्केट म्हूण बोर्ड ना, उदक टॉयलेटीची व्यवस्था ना. नगराध्यक्षाक विचारल्यार ती म्हणटा नवो कॉम्प्लेक्स जाता तेन्ना व्यवस्था करूंक नुस्तेकारांक थंय शिफ्ट करता. 6 वर्सां जाली बोर्ड अजून घालूंक ना. आमी सांगलो तेका, तेणें सांगलें कोण आहलो पळय तेणें सांगलें आमकां हाल्याच बोर्ड घालता म्हणून, हाल्याच हिंगा नोव घालता म्हणून. कांयच ना. आतां गेल्या माच्यान घालता म्हणून सांगलेलें, अजून उदकूय ना आनी बोर्डूय ना. बोर्डाक जाली 7 वर्सां आतां. बोर्ड घालूंक ना अजून. मार्केट म्हणून लोकांक खबरूच ना. हे आमी गोरवांच्या गोठ्यान गोंय दवरल्या ते भाशेन आहा आमी हिंगा. आनी पळय ही 2 हें दवरलेली रोकडीच काडटा म्हणून सांगलेली. ही बिल्डिंगां आहा पळय ती फुडल्यान तिवूय काडूंक ना. आता कसं झालं, प्रत्येक वॉर्डमध्ये म्हणा, प्रत्येक कॉलनीमध्ये फिश वेंडर्स जेव्हा डोर टू डोर डिलिव्हरी स्टार्ट केली आहे त्यामुळे लोकांचं फिश मार्केटला यायची कमी झालेली आहे. आणि प्रॉपर तिकडे पाण्याचं अरेंजमेंट नाही आहे. तरच तिकडे आपल्या ह्याची तटे नसल्यामुळे त्या गोष्टीवरती मी नक्की काम करेन. आणि तिकडे आपल्या त्या फिश वेंडर्सना ज्या रीतीनं मार्केट अगोदर होता त्या रीतीनं आता सध्या नाही आहे. त्याच्यासाठी मी जे तिकडे कमी आहे ते सगळे आपल्या साखळी म्युन्सिपाल्टीतर्फे त्यांना तिकडे पाण्याचं व्यवस्था नाही आहे, तिकडे आपल्या त्यांना लेडीजना वॉशरूम नाही आहे, त्या सगळ्या गोष्टी मी कन्सिडर करून साखळी म्युन्सिपाल्टीतर्फे आम्ही त्यांना एक चांगलं फिश मार्केट ऑलरेडी आम्ही मल्टीपर्पज कॉम्प्लेक्स आम्ही नुसतं स्टार्ट करणार आहे. लास्ट टाईमचा तो आमचा प्रोजेक्ट होता, तो पेंडिंग होता बऱ्याच दिवशी, तो आम्ही घेणार आहे. तिथे प्रत्येकांना व्हेजिटेबलला सेपरेट, चिकनला सेपरेट, परत फिशला सेपरेट, प्रत्येकांना आम्ही चांगलं बसण्याची सोय, पाण्याची सोय, त्यांना सगळ्या फॅसिलिटीज आम्ही देऊन. रानवटी जीव राना वाचल्यार मनीस वाचतलो. ते खातीर रानवटी जीव आनी मनशा मदल्यो संघर्श सोपूंक जाय. हो संघर्श सोंपतलो जाल्यार मनशान फाटीं सरूंक जाय. कांताराचो एक्टर डायरेक्टर रिषभ शेट्टी उलयलो. संवसारीक पर्यावरण दिसा गोंयचे शिमेर जोयडा कुंभारवाड्यार रानवटी जीव राखण अभियान जालें. मनीस जगतलो जाल्यार सैम राखपाचो उलो. ಸೊ ಈ ಅತಿಯಾದ ಸ್ವಾರ್ಥ ವಿನಾಶಕ್ಕೆ ಎಡೆ ಮಾಡಿಕೊಡುತ್ತೆ ಯಾವತ್ತೂ ಕೂಡ. ನಮ್ಮಲ್ಲಿ ಸಮಾನತೆ ಅನ್ನೋದು ಬರೀ ನಮ್ಮಲ್ಲಿ ಮಾತ್ರ ಅಲ್ಲ, ಈ ಪ್ರಕೃತಿಯಲ್ಲಿ ಇರಬೇಕು. ಆಗ್ಲೇ ಸುಮಾರಷ್ಟು ಜನ ಹೇಳ್ತಾ ಇದ್ರು ಈ ಕಾಂತಾರದಲ್ಲಿ ಮನುಷ್ಯ ಮತ್ತೆ ಪ್ರಕೃತಿಯ ನಡುವಿನ ಸಂಘರ್ಷ. ಈ ಸಂಘರ್ಷ ಇದ್ದೇ ಇರುತ್ತೆ, ಮುಂದೂ ಇರುತ್ತೆ. ಈ ಹೋರಾಟ ಮಾಡ್ತಾ ಮಾಡ್ತಾ मनुष्य यावत्तू ಯಾವುದೇ ಸಂಘರ್ಷದಲ್ಲಿ ಹೋರಾಟದಲ್ಲಿ आमची जी कातेली पंचायत आसा ताका त्यांनी एक परिसर स्नेही ग्रामपंचायत म्हणून एक अवॉर्ड दिल्लो आसा. तशेंच हांगाचे जे लोकांची जी जंगलात जे रावतात, हांगाचे कुणबी आसूं किंवा जे इतर पारंपारीक अरण्य निवासी आसा, तांची जी समस्या आसा आमी ती तांचे समोर मांडली. जशें की हांगाचे रस्ते किंवा पाणी जे मूलभूत सौकर्य जे आमकां जाय, तातूंत जे फॉरेस्ट कानून जे काही कठीण कानून आसात ताका लागून जी आमकां अडचण जाता ताचे बद्दल मांडले. तसेच आमगेले हांगा जीवन मट्ट सुदारूंक जे हांगा स्थळीय लोक रावतात तेंगेले जे शेती उत्पादन आसा जे ते खंयचे बी रासायनीक वापर नासतना करतात, ताका एक बरें एक मार्केट दिवच्या खातीर आमी तेंचे कडेन डिमांड केली आसा. या अभियानात जोडा तालुक्यातल्यान मोठ्या संख्येन जे नागरिक आसा ते सहभागी जाल्ले. तशेंच ह्या वेळाचेर काही ग्रामस्थांनी आपल्यो समस्याही हितून मांडलेल्यो आसात. सुवाळ्यात सैमाचो सांबाळ करून वावुरतेल्यांचो भोवमान केलो. इनामाय दिली. प्रुडंटा खातीर प्रमोद फोंडे. भारताआड ऑस्ट्रेलिया टेस्ट चॅम्पियनशीप फायनल आज सावन. भारत सेगीत दुसरे फावट फायनलीत. पहिल्या चॅम्पियनशिपीत न्यूझीलंडान विराट कोहलीचे टिमीक हारयल्ले. हे फावट चॅम्पियनशीप जिखतलेच म्हूण रोहित सेना लंडनात देवल्या. दुसऱ्या वाटेन टेस्ट क्रिकेटीचेर शेक गाजोवपी ऑस्ट्रेलिया पॉयंट टेबलीत नंबर 1. टेस्टीची ट्रॉफी उखलपाची तांची तयारी खासा रिपोर्ट. भारत आड ऑस्ट्रेलिया टेस्ट चॅम्पियनशीप फाल्यां सावन. हे मॅचीत क्रिकेट पंडितांच्या अदमासा प्रमाण ऑस्ट्रेलिया फेवरेट. मात टीम इंडियाचो फॉर्म पळयल्यार ऑस्ट्रेलियाक ही मॅच सोपी ना.
ऑस्ट्रेलियान पॉइंट टॅलीत टॉप पोझिशन जोडून फायनल गाठल्या. जाल्यार भारत भारतात जाल्ले टेस्ट माळेंत ऑस्ट्रेलियाचे 3-0 फरकान जैत जोडून फायनलीत. टेस्ट चॅम्पियनशिपीत भारतान ऑस्ट्रेलियाक कांय नी कशें हरयले तरी भारतान हे जैत भारतात जोडिल्ले. स्पिन ट्रॅकार लंडनात ओव्हल पीच स्विंग बॉलरांचे फावरात थारूं येता. ताका लागून बॉलिंगेत ऑस्ट्रेलिया मातशे फुडें. बॅटिंगेच्या पावण्यारूय लाबुशेन, स्मिथ, ख्वाजा, एलेक्स कॅरी ग्रीन फूल फॉर्मात. ऑस्ट्रेलिया खातीर वायट गजाल म्हणल्यार तांचो टॉप बॉलर हेझलवूड जखमी. फायनलीत तो खेळना. हे वटेन भारताची बॉलिंग बुमरा इंजर्ड जाल्ल्यान मातशी हल्ल्या. शामी आनी सिराज हांचे बरोबर तिसरो फास्ट बॉलर कोण हे मॅची वेळारूच कळपाचे. बुमरा नाशिल्ल्यान उमेश यादवाक आपयला. ताका खेळयतले काय ऑलराउंडर शार्दुलाक हो प्रश्न. मॅच लंडनात आशिल्ल्यान टॉप ऑलराउंडर जडेजा आनी अश्विन एकठांय खेळटाना दिसत काय होवूय प्रश्न. भारताक फायनलीत पावंक म्हत्वाच्यो खेळी केल्लो ऋषभ पंत इंजर्ड. टेस्ट स्पेशलिस्ट लोकेश राहुलय इंजर्ड. विकेट किपर ईशानूय जखमी. ते फाटभुंयेर अजिंक्य रहाणेक आपयला. ऋषभाचे सुवातेर श्रीकार खेळूंक शकता. भारता खातीर बरी गजाल म्हणल्यार ओपनर शुभमन गिल आनी रवींद्र जडेजा फूल फॉर्मात. विराट कोहली, चेतेश्वर पुजारा, रोहित शर्माय बरो खेळ करूंक शकता. दोनूय टिमी बऱ्या बॅटिंगेच्या नेटार फायनल जिखपाक नेट लायतल्यो. बॉलिंगेत दोगांचे टॉप फास्टर इंजर्ड. ओव्हलान स्पिन तितली चलूंक शकना ही ऑस्ट्रेलियाक थाकाय. ग्रीन पिचीर भारताच्या ओपनरांक बरी सुरवात करून दिवची पडटली. बरी सुरवात जाल्यार शेवट बरो. रोहित शर्मान कॅप्टन म्हूण आपल्यांक 1-2 ICC वर्ल्ड कप जिखूंक आवडटले म्हूण शिनाल दिला. वन डे वर्ल्ड कपूय ह्याच वर्सा. भारतीयांची नजर फाल्यां रोहित सेनेचेर. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. ही आशिल्ली मिड डे अपडेट. परत रोखडेच मेळया. प्रुडंटाक फॉलो करात. वेबसायट, ट्विटर ॲप, फेसबुक, टाटा स्काय ॲप, पॉडकास्ट, जिओ TV ॲपार. बी प्रुडंट, बी सेफ, कीप वॉचिंग प्रुडंट.